तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज आवडेता आनी आयज आमचे मोदें फादर जोवीत डिकोस्टा आजगीर आसा गांवांत तो 5 वाडीचो फेब्रुवारीचे 21/2014 ह्या वर्सा तो पाद्री जालो आनी पोंबुर्पा नावेली वास्को आनी आरांबोल तो पातकूर कसो वावुरलो बरो आनी देवाचें उतर परगटूंक ताका खूब आवडटा आतां तो कलांगूट फिरगोजेन वावुरता तुका आमचो योगकार फादर आनी फादर डेरिकाच्या आनी सगळ्या पिलेन फिरगोजकारांच्या नांवान एक ल्हानशी भेट तुका आमी भेटयता आनी देवाचो आदार आनी आशिर्वाद तुजेर आनी तुज्या वावराचेर मागता देव बरें करूं आयज आमी हेच भाशेन केनोवेन दोन इंडियासां वसत भेटयता मार्क पेरेरा आयज आपलो वाडदीस पॉल फेर्नांडीस एंड फामील तांचे पासत आमी भेटयता मागुया डोरा करास्को आनी डेविड डिसोजा ती आपलो वाडदीस उरमता सुकोरीन आमचे ऑफिस स्टाफ ते बी आपलो वाडदीस उरमता देवान तांचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत मिसांत मागता आनी आयची मिसाची मांडावळ करता कोलबाड फुतावाडो सिनियर सिटीजन्स लिजन ऑफ मेरी ह्या वाड्यांचेर आनी जोम्यांचेर सायबिणीची मसूद आमी मागता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं मोगाल बावा भयणांनो आयचो नोवेनाचो विशय जावन आसा मारये भाशेन दिसपोटी पवित्र आत्म्याच्या सुफोलतीन चलोया मारिया मायेचो संबोन पवित्र आत्म्या सवे वाडत गेलो देवाचे येवजण आत्म्याच्या शक्तीन ती जेजूची आवय जाली पवित्र आत्म्या वरवीं ती देवाक विस्वाशी रावली पवित्र आत्म्यान तिका देवाची येवजण शार्ती पावोवंक आदार दिलो जेजूची आवय जावची आसली तेन्ना ती आपले मावशे भयणीक एलिझाबेथीक भेट करूंक गेली आनी सगळे खुशालकायेन आनी पवित्र आत्म्यान भरून तिणी देवाची तुस केली शेकी जेजू स्वर्गार वेतोस 50व्या दिसा पवित्र आत्मो शिसांग आनी मारये मायक जेजूच्या मिसावां फुडें व्हरूंक बोळ दिता आनी त्याच बोळान ती देवाच्या उतरा प्रमाणे आपलो मोग आनी हुस्को संवसाराक पाठयता आयच्या पयल्या वाचपान पवित्र आत्म्याची फळां कशी आमकां देवाचे येवजणीक तयार कोत्ता ते आमी आयकतल्या तर सायबीन माय भाशेन आमच्या जिवितान पवित्र आत्म्यांक उक्तें रावोंक दर एके घडणेन ताची कृपा आमकां मेळ्ळ्या पुरो म्हूण
ह्या मिसा बलिदानान मागुया. मुखाचे भाव बंडो बावतिजमान सगल्यांक आमकां देवान आपल्या आत्म्यान बोल्ल्यांत. आमी नोदरेन न्हू पूण देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणान स्फूर्तेन चलता. सायबीण मायेन तेंच केलें. तिका देवान आपल्या आत्म्यान बोल्ली, आत्म्यान तिका संस्कारली आनी पवित्र आत्म्याचेच परमणे तिचें जिवीत जालें. आनी पवित्र आत्मो आमकां कितें शिकयता? फकत पवित्र तेंच करूंक. हेंच पवित्र आत्म्याचें कार्य. आमी पवित्र तेंच कोत्ता तेन्ना हो पवित्र आत्मो शिकयता ते प्रमाणे आमी जियेता. हीच कृपा ह्या मिसांत आमकां मागुया. पवित्र करणारा पवित्र आत्म्या आमचे भितर तूं सदांच राव आनी आमकां पवित्र तेंच हेल्प अस टू डू वॉट इज होली ऑलवेज. जायते फावटी पवित्र तें न्हय पूण पवित्र न्हय तें आमच्या चिंतनांनी उतरांनी आनी करण्यांनी आमी केलां. दूख धरून बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तळून सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हे बसत पागियो सदांच सांगपार बरें सगल्या देवदूतांक आनी तुमकां बाबा म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाक विनोदी करात म्हूण प्रार्थना. सोरपदीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमची मागणी आमच्यो गरजो दुनिया देवाच्या पांयांची दवरुया. सायबीण माये भाशेन पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन भरलेलें जिवीत आमकां मागुया. आमकां न्हू पूण देवाच्या आत्म्याक जाय तेंच करूंक सायबीण माये भाशेन कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरचें तेणें आमकां मागुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी पेदार सायबिणीचे विनोदेन येजणेचे दुखांतले आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासभर चलयता. सासणाच्या सासना. बागयून पावलून गालेसकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचो. पवित्र आत्मो दुसरे वाटेन ओसलीं फळां उत्पन्न करता, मनशां मदें प्रितीमोग वाडयता, काळजांनी खोल कुशालकाय उपजयता, एकामेका लागीं संधान करून शांती वसयता, धमकावण्या मुखार थोंड रावंक आदार दिता, पेल्याक बरें करूंक आनी मोयपासान वागोवंक शिकयता, एकल्याक विस्वास फावो आसलेलो मनीस करता, मनशांक दुलप काळजाची करता, आपल्यो वंदावण्यो दोमावंक गोटाय दिता. हे भाशेन जियेतोल्यांची कसलीच समोट गुन्यांव करूंक शकना. जी कोण जेजू क्रिस्ताची तांणी आपल्या ओगुणां आनी ओंदावण्या बरोबर आपले पातकी सोयम खुर्सार मालून दवरलां. जोर पवित्र आत्म्याचें जिवीत तो आत्मो आमकां चलोवन व्हरता तशीं चलोवया. आमी आमचीच बोडाय करून न्हय, एकामेकाक चाळोवन न्हय, एकामेकाची नाटकाय दवरूं न्हय.
देवाचें उतोरें आमचो जबाब जातलो उठ देवा प्रितुमेची मनसुबी कर. सगळीं म्हणुया उठ देवा प्रितुमेची मनसुबी कर. दुर्बळांक आनी अनाथांक न्यायान राखात. दवलडिऱ्यांक आनी दुबळ्यांक नीत करून दियात. दुर्बळांक आनी गोरिबांक सोडोयात. नोशण्याच्या सोपक्यांतली तांकां निवारात. जो जबाब उठ देवा प्रितुमेची मनसुबी कर. तुमी देव तुमी सगळे भोव वाडट्या देवाचे पूत अशें हांवेंच तुमकां सांगून दिल्लें. तरी आसतना हेरां मनशां भाशेन तुमी मरून वेतोल्यात. खंयच्याय कुंवरा भाशेन तुमी सोकला पडटल्यात. जबाब उठ देवा प्रितुमेची मनसुबी कर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorbes sporat, soy sorbes sporat, soy sorbes sporat, soy sorbes sporat, soy. जाता तें जावं सगळ्या वस्तूंनी आर्गां दियात. कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवेन तुमी तशें केल्लें देवाक जाय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. ते वचना फुडें अवचितूच एक देवदूत जुजेक स्वप्नान दिश्टी पडलो. ताणें म्हळें उठ बाळकाक आनी ताच्या आवय घे आनी इजिप्टाक पळून वच आनी हांव सांगी पुऱ्यान तुंय राव. तर हेरोद बाळकाचो जीव काडूंक ताची सोद करचो आसा. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताची आवय घेवन तेच राती इजिप्टाक पळून गेलो. आनी हेरोद मोरोसोर तुंय रावलो. इजिप्ताक तावन म्हज्या पुताक हांवें आपूण हाडलो. अशें सर्वेस्परान प्रवाद्यां वरवीं सांगलोलें उतर पाळून येवचे खातीर हें घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाचो भाव बिंडो पेदाद सायबिणीच्या नोवेनान आमी आसा आनी सायबिणीची नोवेनां आमी कोणूच चुकयना. व्हडे उमेदीन आमी कोत्ता कित्याक सायबीण मांयची सगल्यांक आमकां आपुरबाय. सायबीण मांयचो सगल्यांक आमकां मोग. आनी आयचो विशय मारये भाशेन दिसपोटी पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन चलुया. मारये भाशेन दिसपोटी पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन चलुया. वर्सां फाटीं हांव तरणाट्यांक रितीर दितालो. रितीराचें निमणें उलोवप दितालो सायबीण मांयच्या जिविता वयर नियाळ. आनी हांवें तरणाट्यांक विचारलें डू यू लायक मदर मेरी. आनी सगल्या तरणाट्यांनी जाप करून हात काडलो. हाव मेनी ऑफ यू लायक मदर मेरी. जूप करून हात काडलो. हाव मच यू लायक. वेरी मच. मागीर म्हणलें कित्याक. वाय इज मदर मेरी सो स्पेशल टू यू. आनी तातूंतले एकल्या तरणाट्यान जे मोदेकूत आसले हात वयर काडून सांगलें. आनी ती उतरां हांवें सदांच बरोवन दवरलीं आनी जायते फावटी ती प्रवचनान हांव सांगतां. आनी ताणें म्हणलें फादर आय लायक मदर मेरी बिकॉज शी नेवर डीड वॉट हर मायंड एंड बॉडी टोल्ड हर or wanted her to do. She never did what her mind and body wanted her to do. तिची तोखली मूत आनी कूड कितें सांगता ते प्रमाणे तिणें केन्नाच करूंक ना. नेवर डीड वॉट द वर्ल्ड वॉन्टेड हर टू डू वॉट द वर्ल्ड चॅलेंज्ड हर टू डू. केन्नाच संवसार कितें सांगता ते प्रमाणे तिणें करूंक ना. ना म्हूण शी नेवर डीड वॉट अदर्स वॉन्टेड हर टू डू. दुसऱ्यांनी तिका सांगलोलें तें केन्नाच करूंक ना. बट ऑलवेज डीड वॉट गॉड वॉन्टेड हर टू डू. कम वॉट मे.
आनी तिणें बरें सांगलें, देरफोर nobody ever challenged her, spoke evil about her or punished her according to the laws of that time. जाणार भुरगीं, तिणें फकत देव सांगता ते प्रमाणे आपलें जिवीत केलें. हाका लागून आख्ख्या संवसारांत कोणेंच तिका चॅलेंज केली, कोणेंच तिका तिचेर आड उलयलें आनी कोणेंच तिका पानीश केली तिच्या काळार मेळोंक ना. आंकवारपणी ती गोरबेज जाली, पूण पवित्र पुस्तकूय सांगना ना म्हूण परंपराय सांगना कोणेंच तिचेर फातोर मारलो. आंकवारपणान गोरबेज जाल्यार त्या काळा वयलो कायदो आहलो फातरांनी मारपाचो, पूण सायबीण मांयचेर कोणेंच फातोर मारलो ना म्हूण कितेंच वायट उलयलें वो तिका कास्त कसलीच पडली खंयसरूच ना. कित्याक तिणें आपल्या जिवितान फकत देवाच्या आत्म्यान सांगलां आनी देव सांगता तेच प्रमाणे केलें आनी ती जियेली. आनी भाव भयणीनो, तिचें व्हडपण, शी इज ऑलवेज लव्ड, सदांच संवसार तिचो मोग कोत्ता. शी इज ऑलवेज एडमायर्ड एंड इमिटेटेड, सदांच संवसार तिची देख घेता. शी इज ऑलवेज ऑनर्ड, सगल्या वस्तुऱ्यां परस तिका व्हडलो मान आख्खो संवसार दिता. शी इज ऑलवेज रिमेंबर्ड, तिच्यो परबो फेस्तां जायतीं आमी कोत्ता आनी तिचो उगडास दर दिसाक आमी कोत्ता. आनी शी इज द मोस्ट रिवॉर्डेड. आनी तिचें इतलो व्हडलो इनाम संवसारांत कोणाक फावो जावंक ना. येदो व्हडलो इनाम स्वर्गार आनी संवसाराची राणी देवान तिका केली. भाव भयणीनो, हांव सुरवातेक म्हणटालो, सगल्यांक आमकां देवान आपलो आत्मो दिल्लो आसा. कोणूय आसा जाचे सवें पवित्र आत्मो ना? आसा कोणूय ना. सगल्यांक देवान पवित्र आत्मो दिल्लो आसा. सगल्यांक देवान तर पवित्र आत्मो दिल्लो आसा. आमचें जिवीत हे पवित्र आत्म्या प्रमाणे कित्याक जायना गाय? हाचेर आयज ल्हानसो नियाळ आमी करुया. गॉड्स स्पिरीट इज वन. कित्याक जायना तें सांगता. देवाचो आत्मो एकूच, पूण हे संवसारांतले आत्मे जायते. देवाचो आत्मो एकूच आनी हे संवसारांतले आत्मे जायते. And according to logic and proper sayings, too many soups spoil the, too many cooks spoil the soup. चड मेस्त जाता तेन्ना सूप पिड्यार, जेवण पिड्यार. एकलोच मेस्त जाता तेन्ना जेवण बरें गोस्ताचें जाता. आनी हे इतले आत्मे आयज संवसारांत जाल्यात, तांणी हे पवित्र आत्म्याचें काम आमचें सवें चलतालें तें पिड्ड्यार केलां. आनी भाव भयणो, in the noise of disturbing spirits, we have forgotten to listen to the God Spirit. इतलो बोवाळ हे संवसाराच्या आत्म्याचो चलता, आमी देवाच्या आत्म्याचें आयकूंक विसरता. भाव भयणो, खंयचे आत्मे गायते आयज संवसारान बोवाळ कोत्तात, आमकां डिस्टर्ब कोत्तात. दोज आर एफेक्टींग अस व्हेरी बॅडली. बरे भशेन आयज शिकवण आमी घेवया, शिकवण आमी आयकुया. आयज 10 आत्मे पवित्र सभा म्हणटा, जाणार म्हणटात, आमकां हे संवसारान त्रास कोत्तात. देर आर 10 spirits who trouble us in this world, who do not allow us to listen to the God Spirit. देवाच्या आत्म्याचे आयकूंक हे 10 आत्मे दिनात. पयलो, द स्पिरीट ऑफ सेल्फिशनेस, आपलेपणाचो आत्मो. आपलेपणाचो आत्मो कितें कोत्ता? आमकां कित्याक पडलां? आमकां कित्याक पडलां? Why are we bothered about others? हो आपलेपणाचो आत्मो. I don't need anyone. म्हाका कोण नाका, हांव एकलो आहा तो पुरो. आतांच्या भुरग्यांचेर नदर मारल्यार हें दिसता. भाव भयणीनो, टुडे पीपल डोंट वॉन्ट टू गेट मॅरीड. काजार जावंक जायतीं जाणां आयज सोदिनात, आनी काजार जाल्यार तिवूय एकठांय रावंक सोदिनात. This is the problem, the issue of today. जायतीं जाणां आयज भुरगीं तरणाटीं आमचीं काजार जावंक सोदिनात, आनी काजार जाल्यार तिवूय एकठांय रावंक सोदिनात. कित्याक? सेल्फिशनेस. I want to do whatever I want. I don't care for anyone. I don't need anyone. म्हाका कोणाची गरज ना, आयचो संवसार म्हणटा. कित्याक? देवाचो आत्मो तांचे भितर ना. आपलेपणाचो आत्मो तांकां वायट मार्ग दाखयता. Many of us have become selfish today. Selfish today.
दुसरो आत्मो आयज आमकां देवाच्या आत्म्याचें आयकूंक दिना, स्पिरीट ऑफ अल्कोहॉल. तेकाय स्पिरिटूच म्हणटात, तेकाय स्पिरिटूच म्हणटात. आनी तो स्पिरीट सामको डेंजरस. भायलो पिल्यांनी सामको डेंजरस. दादल्यां तरी एक टायमार सांबाळपा जाता, बायलां सांबाळपा जायना. हांवें चोयल्या देखून सांगता, व्हेरी डेंजरस. आनी आतां बायलो सुबेज पिताय दादल्यां परस. काजरां आनी चोवपाना. पयर कोण व्हिडियो धाडलेलो, बायलां उबान उबान गाडयांक घाताय. सायबा बोगूश ओकोलूय टायट, देडयोय टायट, सगलीं टायट. ते पाय पेश कितें पांय बॉटलींक घायन घेवन भोंवता, तोंडाक घालपा आं कोन्न घेताय. आनी दुसऱ्यांनी पिवयलें म्हणटाय, आं केलें दुसऱ्यांनी ओडून न्हू. बाबा म्हणतो अल्कोहॉल स्पिरीट. आनी हे स्पिरिटान जायते आमचें पिड्ड्यार केलां, जायते आमचें पिड्ड्यार केलां. आनी मागीर लोनाय म्हणटाले न्हू आमचें, यो बायले यो सोरो म्हाका दी पयलो. हीं गायनां खंयचेंय आसूं नासूं, हीं गायनां आमच्या सांजावांक बिजावांक आसताच सोरो पिवपाची. आनी मागीर सुजलां गो म्हणून आनी कांतार येयलां, पियोन सुजलां. आनी जायते जाण पियोन सुजतात. वद्दे मुद्दम रावतात, काजरां फेस्तां येतात काय मग भरपूर पिवपा दुसऱ्यागे वचून आयती मेळटे. भाव भयणीदो, दुसऱ्याक वीक पियोय नाकात. डू नॉट गिव पॉयझन टू अदर्स. तुज्या भुरग्यांचो फुडार कितें जातलो तूं नको. जो सोरो दुसऱ्याक पियोयता, दुसऱ्याक वीक पियोयता, बुजबो पियोयता, तो फुल्ली ताका मारून उडयता. दुसऱ्याक वीक पियोयतलीं जाय नाकात. दुसऱ्याक बरें घोटायेचें कितें पियोयात. ज्यूस पियोयात, ज्यूसूय ना. दूध पियोयात, दूदूय ना. बेस्ट उदक. भाव भयणीदो, आयज आमची समारंभ, आमचे सेलेब्रेशन्स सेटनिक सेलेब्रेशन्स जाल्यात. देंवचाराची जायते यादनीक जे रितीर दितात ते पुत्तून सांगतात. आमचे सेलेब्रेशन्स आयज सेटनीक जायत गेल्यात. देंवचार आमच्या समारंभाक खुशाल जाता. देंवचार आमच्या समारंभाक आनंद भोगता. नाजाल्यार पळयात, मोन्नाक काजारांक लोक चड आसना, हॉलांत कितलो आसता. आनी नाका जाल्लें करूंकूच आसता. सेटनीक स्पिरीट आमच्या सेलेब्रेशनाक. आतां काय बरी ती रीत आहली रोस लावपाची, त्योय आतां दुकरांची रीत जाल्या. कित्याक तो काजार जाता त्या चेडवाक आनी काजार जाता त्या चेड्याक आमी व्हरोन दोण घालता. दुकराक हे दोण आहा म्हण तेंचेर दोण रोखयता, तेंचेर तांतयां उडयता, कोण बियर घाता आनी कितें कितें वेस्ट घालता. वेस्ट म्हणजे कितें? डिसरिस्पेक्ट टू समबडी. कॅन यू डिसरिस्पेक्ट समबडी? स्पेशली वेन द रायट. तो आमचो बरो परंपरा आसा, ट्रेडिशन आसा रोस लावपाची. इट इज अ होली ट्रेडिशन. कॅन यू स्पॉयल इट विथ युअर डर्ट? दुसऱ्याचेर म्हूण मेळ वतोंक जाता, दुसऱ्याचेर म्हूण दोण वतोंक जाता, कुसळिल्ल्यो वस्तू घालूंक जाता. यू वॉन्ट टू टेल दॅट पर्सन यू आर अ पिग. सॉरी टू से, पूण तुमी कोत्तात तें एकदम वायट. सेटनीक हें देंवचाराचें आयज तें पडना तरी पूण सांगता. कित्याक पोत्तून सांगत जाल्यार सांगूंक मेळटलें नको. मागीर तिसरो आत्मो ह्या संवसारांत आमकां डिस्टर्ब करता. स्पिरीट ऑफ लास्ट, प्लेजर, आस कुडीची. आस कुडी ती जायतीं जाणां आमी वी आर स्लेव्स ऑफ फ्लॅश. कुडीक जाय, कुडीक बरें दिसता तेंच कोत्ता त्या संवसारांत. आत्म्याक बरें तें दिसती पडना. कुडीक जाय तें खावप पिवप मोज करप. एन्जॉय फॉर टुमोरो वी डाय. ईट ड्रिंक एंड मेक मेरी फॉर टुमोरो वी डाय. चरवाका म्हणटा तेंची फिलॉसॉफी आहली. ईट ड्रिंक एंड मेक मेरी फॉर टुमोरो वी डाय. ती आमी वर्साक एक फावटी कार्नवालाक उगडास कोत्ता. ईट ड्रिंक एंड मेक मेरी टुमोरो वी डाय. कोण मोत्ता हाल्या? कोण मोन्ना. त्या दिसाकू मोत्ताय. भाव भयणीदो, जायते जाणांक हे संवसारांत त्रास दिता. स्पिरीट ऑफ प्रायड, गर्व. आनी जायते जाण म्हणटात आय एम किंग कॉंग, आय एम किंग कॉंग. आमी सेमिनारींत आसतना एकलो आहलो, डेवीड म्हणलेलो भुरगो म्हणटालो हड्ड्यार हात मारून आय एम किंग कॉंग. गेलो बेडो घरा. किंग कॉंग कॅनॉट बिकम रिच आनी किंग कॉंग कॅनॉट लिव एमॉंग ह्युमन बिंग्स. मनशा मदें किंग कॉंग कोण तो व्हडलो गोरिला तो तहल्यान रावंक जायना. जायते जाण म्हणटात आपुणूच किंग कॉंग, प्रायड. जायते जाण संवसारान कंपिटिशन कंपिटिशन कंपिटिशन, एकामेका लागीं कंपिटिशन. पयलीं शेजारी कोत्तालीं, सोयरीं कोत्तालीं, आतां भाव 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 भयणीच कोत्तात एकामेका लागीं कंपिटिशन. त्या भावान ही गाडी घेयल्या, हो भाव तेज्या परस आनीक बरी घाल, तेणें बरी पळयल्या, हो तेंच करूंक कोत्ता कंपिटिशन. बरें मनीस जावपाचें कंपिटिशन कोण कोन्ना. आय वील बिकम बेटर ह्युमन
being than my brother and sister हें म्हणना better things ह्यो वस्तू जायत्यो जातात. प्रायड, स्पिरीट ऑफ प्रायड. मागीर a spirit of jealousy, competition, spirit of jealousy नवसायेचो देखून आमकां क्रिस्तांवांक म्हणटा वी आर क्रिस्टियन्स ऑफ क्रॅब मेंटेलिटी. एकलो वयर सरलो दुसरो धरून ओडटा. कुल्ल्यो खंय तश्योच करतात. एक कुल्ली वयर सरल्यो दुसऱ्यो धरून ओडटात. तांकां भाल्ल्यान घालून दवर आनी तांकां खूंय घेवन वचते येतात. त्यो भायर सरनात. कित्याक एकली सरोंक सोदता दुसऱ्यो धरून ओडटा. आमी क्रिस्तांवां तशींच जाल्यांत. आमकां दुसऱ्यांचें बरें पळोवंक आमचे दोळे जायत्या जाणांचे फुट्टा. कोणाचें बरें जाल्यार खुशाल जा, देव तुकाय दितलो. सायबा तेका दिलां तुका दिनवास, म्हाकाय दितलो म्हूण हांव रावता. हें मागणें कर, तुकाय मेवतलें. दुसऱ्याचेर दोळे फोड नाका, दुसऱ्याचे दोळे फोड नाका. मागीर स्पिरीट ऑफ हेट्रेड एंड एंगर. आयज कुमसाराक कोणूय यो, एवरी सेकंड पर्सन कम्स एंड कन्फेसीस म्हाका कितू राग येता फादर. आय गेट सो मच ऑफ एंगर. कितलो राग येता फादर, कितलो राग येता फादर. एवरीबडी सिम्स टू कन्फेस दिस. आय गेट एंग्री वेरी फास्ट. मोग मेलो काय, म्हाका जाय तो मोग येता फादर म्हूण कोणें सांगलो ना म्हाका आयज पासून. जाय तो राग येता फादर. राग येता जाल्यार तूं दोतोरागेर वच आनी तपास. आर यू मेंटली ओके? यू आर सेंट इन टू दीस वर्ल्ड. तुका देवान संवसारान धाडला आनी ह्या संवसारान देव तुका फकत मोग करूंक आपयता. तो राग हुंयच्यान आयलो. देवान शेत रोयलोलें, बरें बी रोयलें, पूण ताजे बरोबर नेरूय येयलो. नेर कोणें रोयल्लो? देंवचारान. आमी देंवचाराचें वयर सुबेज काडटा, देवाचें दामून दवरता. मोगान जियोचें आमच्या हातांत आसा, आमच्या हातांत आसा. देखून आमी भाव भयणीदो रागाची न्हू पूण मोगाची मनशां जावंक जाय. मोग ना तो मनीस न्हू. जो मोगान जिवंक नको इज नॉट अ ह्युमन बींग. इज नॉट अ ह्युमन बींग. कित्याक ह्युमन बिंग्स मनशां म्हणटा तांकां फकत देवान मोगाक रचलें. मागीर आमचे मदें जायते जाणां भितर आहा स्पिरीट ऑफ ग्रीड. आस आय वॉन्ट एवरीथींग. म्हाका सगलें जाय. आय वॉन्ट एवरीथींग. आनी चड दुसऱ्या लागीं आसा तें सगलें जाय. कोणा लागीं कितें दिसती पडलें, आय वॉन्ट एवरीथींग. म्हाका सगलें जाय. नथींग इज योर्स एक्सेप्ट उडगास्तोर. ह्या संवसारान जियेतना नथींग इज योर्स एक्सेप्ट योर गूड कॅरेक्टर. ह्या संवसारान तुजें कांयच न्हू. बरी एक मेसेज म्हाका आयली. देर इज नथींग वीच इज योर्स. एवरीथींग इज अदर्स. तुका जल्म, योर बर्थ इज गिवन बाय अदर्स. योर नेम इज गिवन बाय अदर्स. योर रिस्पेक्ट इज गिवन बाय अदर्स. योर इनकम इज गिवन बाय अदर्स. डायरेक्ट शेवटाक येता. Your first and last bath is also given by others. Your grave is dug by others. Your last prayers are said by others. The last tears for you also are shed by others. And you are buried also by others. And those who will fight for everything that you have also are others. सगलें तर दुसऱ्या कडल्यान घेता. बाबा म्हजे भयणी म्हजे आस कित्याक कोत्ता ह्या संवसारान. कांय आमचें न्हू. तो 3 मेत्रांचो फोण पासून 3 वर्सां आमचो, मागीर तोय वयतलो. तितूंतलीं हाडां पासून तुजी आनी म्हजी काडून भायर उडयतलीं. ती पासून कोणाक नाका. कोणूच केन्नाच मेल्लें मोडें आपणाक जाय म्हूण दवरता. तो मेला तो मनीस कितलोय गोड जावं तुका, कितलोय तूं तेजो मोग करूं, तुजो घोव आसूं, भाव भयण, चेडो चेडूं कोणूय आसूं, कितलो ते मेल्लें मोडें घरांत दवरतलीं हांक्यान घेवन. कोणूच दवरता? हो मेल्ल्या मनशाच्या बळसान केन्ना कोणें 500 रुपया घालून पुल्ला? हो मेल्लो मनीस तो जिवो आसतना बाडो कितलें भांगार घालतालो. कोणें तरी मेल्ल्या मोड्याचेर भांगार घातला? घायलें जाल्यार हांव पाद्री जातलो आनी पेदोय जातलो. पेदे जावपाक झगडीं जातलीं. भांगार तर शिमतेरीन पावलें जाल्यार कोण ना. तुजे लागीं कितलें आसूं, निमणें तुज्या बळसान आसा ते 50 रुपया पासून संस्पोन कोणूय वतलो. कांय दिवचो ना. कित्याक ह्या संवसारांत आस करची आमी नको. स्पिरीट ऑफ ग्रीड. मागीर स्पिरीट ऑफ टायम पास, आळसाय. जायतीं जाणां वी आर बिजी डुईंग नथींग. वी आर बिजी डुईंग नथींग. जायतीं जाणां म्हणटा आय एम सो बिजी. आनी घरा वचून पळय दे आर बिजी डुईंग नथींग. बिजी डुईंग नथींग. हो टायम पास करपाचो वतमो आमचेर आहा. जायत्या जाणांचेर आळसाय.
आनी जितली आमी फुडें फुडें पावता तितली आळसाय सुबेज जाल्या, जितली फुडें फुडें पावता तितलें मरण आमकां लागीं लागीं हाडटा. मागीर देर इज स्पिरीट ऑफ टॅक्नोलॉजिकल एडिक्शन, मोबायल, नेट. आनी आयज भाव बिंडो, द रिजन फॉर मॅक्सिमम प्रॉब्लेम्स आनी इश्यूज इन द रिलेशनशीप, हेल्थ एंड पीस आर बिकॉज ऑफ मोबायल एंड नेट. टॅक्नोलॉजिकल एडिक्शन आमी म्हणटा ही तंत्रां ही आमकां मोबायल नेट दिलां, हाका लागून मॅक्सिमम इश्यूज आनी प्रॉब्लेम्स आयच्या संवसारांत आयल्यात. आपल्या संबंदा बाबतीन संबंद रिलेशनशीप बरे भाशेन जियोंक संबंद. एवरीबडी डाउट्स दी अदर पर्सन टुडे, नोबडी ट्रस्ट. नाजाल्यार पळयात मोबायल बोळसांतलो काडात आनी पळयात मोबायलांत कितले जाणांच्या पासवर्ड ना ते. सगल्यांचे पासवर्ड आहा, गो बायल सगल्यांचे पासवर्ड कित्याक गायला? कित्याक एवरीबडी डाउट्स, एवरीबडी हॅज समथींग. दाल में कुछ काला होता ही है, नाजाल्यार कोण घालचो नासलो. आनी ह्या मोबायलाक लागून जायतीं आयज काजारां तुट्टात, मनशाचे संबंद तुट्टात, मनशाची भलायकी पिड्यार जाल्या तंत्रांक लागून. कित्याक दीस रात आयज भुरगीं तेंच घेवन भुरग्यांक तकलेची पिडा जाल्या, मेंटल सिकनेसीस. आयज जायते पीस घराब्यांतलो आनी जिवितांतलो सूख शांती पिड्यार जाल्या. आमची भुरगीं अशीं भोंवताय, थिंग बसलो दिसती पडटाय सोफाचेर बसून, कोणशाक गी हाय कितें कोत्ताय कोण जाणा. निमणें भाव बिंडो, स्पिरीट ऑफ द डेवल वीच कंटिन्युअसली इरिटेट्स एंड टेम्प्ट्स अस. देंवचाराचो आत्मो संवसारांत भोंवत आसा आमकां ताळण्यान घालून. पूण बरे भाशेन आयकात, टेम्प्ट्स अस टू डू रॉंग टू whom we say yes Lord. देंवचाराचो आत्मो कोणाक नाडटा? जो देंवचाराक ओय म्हणटा तेका. तूं देंवचाराक ना म्हणटा तेका देंवचार केन्नाच नाडिना. जेजूक 3 फावटी नाडलो, पूण जेजून ओय म्हणोंक ना. ओय म्हणलें जाल्यार काबार जावपाची. जेजून ना म्हणलें. इवन वी हॅव द पावर ओवर द डेवल. वी आर पावरफूल ओवर द डेवल. देंवचाराक आमच्यान ना म्हणलो, तेच्यान देखून आमकां ताळण्यान घालूंक जायना. आमी ओय म्हणटा आनी मागीर कितें केलें? देंवचारान नाडलो म्हण देंवचाराचेर घालता. आनी देवा भाशेन तो देंवचारूय सोंसता, आपणाचेर घालता तें. भाव भयणींनो, सायबीण मांयचें जिवीत. सायबीण मांयच्या जिवितान आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां पवित्र आत्म्याचीं फळां तीच दिश्टी पडलीं. सायबीण मांयन कितें केलें? फकत सायबीण मांयन ह्या संवसारांत जियेतना मोग केलो. मोग पयलें फळ पवित्र आत्म्याचें मोग, लाव. तिणें मोग कोणाचो? सगल्यांचो केलो आनी व्हडतो देवाचो केलो. आनी आमचो पाप साहेब जॉन पॉल II अशें म्हणटालो, क्वेश्चन युअर सेल्फ. तूं कितेंय करूंक वेता, कितेंय चिंतूंक वेता, कितेंय उलोवंक वेता तेन्ना आस्क युअर सेल्फ, इज इट देन एक्ट, वर्ड or behavior of love, a thought of love. तूं कितें चिंतूंक वेता, कितें उलोवंक वेता, कितें करनी करूंक वेता, ती मोगाची जाल्यार कोर, मोगाची न्ही. आनी मोगाची न्ही म्हूण दुबावूय आसा कोण नाका. सायबीण मांयन मोगाचें तेंच केलें. आमी ह्या संवसारांत जियेतना भाव भयणीं मोगाळ मनशां जावया. आयज आमचीं जनावरां देखून मोगाळ जाल्यांत. हांव पळयतालो आमच्या सुण्यांक देखून आमी कांय बरीं नांवां दितात. हांव पळयतालो थोडीं नांवां कोणाक आमच्या शेजाऱ्याक थंयसर आहा सॉल्ट, सुण्याक मीठ म्हूण नांव दिलां सॉल्ट. कोणाक दिलां पिझ्झा, कोणाक दिलां पेपर, कोणाक दिलां हानी, आनी कोण म्हणटा टॉबलरवान, ती चॉकलेट. आमची सुणीं देखून स्वीट जाल्यांत. पूण आयज जायत्या जाणांक आमकां कसलीं नांवां आसात घरान शेजाऱ्यान पळोवया. आमकां जायत्या जाणांक नांव दिल्ल्यांत करेला, कोडू. कित्याक जीब कोडू, चितना कोडू, कोरने कोडू. करेला आहा आमचे थिंगा आयकलें करेला म्हणलें. किरांटी म्हणटात तेका, हांवें तरी करेला म्हणलां, किरांटी. मागीर कोणाक नांव आहा पीग, स्वायन. कितले फावटी म्हणटात न्हू, यू स्वायन. अरे तो स्वायन आतां, तुजो घोव स्वायन, तुजी बायल स्वायन. हांव नको. जायते जाणांक नांवां आसा डॉंकी, यू आर डॉंकी. जायत्या भुरग्यांक आमी म्हणटा डॉंकी. मागीर कावज, बफेलोज, रेडे म्हणटात, मंकीज माकोड म्हणटात. आतां मनशांय जाल्यांत. मनशांनी स्वीट जावंक जाय. वी आर मेड फॉर लव एंड लव अलोन. वी आर मेड फॉर लव एंड लव अलोन. इफ वी आर डुईंग एनीथिंग एल्स इट इज सेटनिक. दुसरें जॉय एंड हॅपिनस, पवित्र आत्म्याचें फळ.
कुशालपण आनी सायबीण मांयची कुशालकाय कितें जाली सायबीण मांयची कुशालकाय जाली देवाक आर्गां दिवंक इन प्रेजिंग गॉड देखून मागनिफिकात तिणें गायलें इन प्रेजिंग गॉड तिची कुशालकाय देवाक वाखाणप देवाक जाय तें करप तिची कुशालकाय गरजेवंतांच्या आदाराक पावप तांकां भेट करप ही तिची कुशालकाय जाली तिची कुशालकाय जाली देवाक जाय तेंच करप देखून तिणें येस म्हणलें पूण आमची जायत्या जाणांची कुशालकाय जाता कितें बिलिटलिंग अदर्स दुसऱ्यांक काला उडोवप जायत्या जाणांची आमची कुशालकाय सींग अदर्स सफरींग दुसरो कश्ट सुचता जायत्या जाणांक बरें दिसता पनिशींग अदर्स दुसऱ्यांक हांस लावप सेल्फ ग्लोरी हें आमच्या जायत्या जाणांचो संतोश जाला जॉय एंड हॅपिनस ना सायबीण मांयची कुशालकाय जाली पीस सायबीण मांय पवित्र आत्म्याच्या फळां दाखयलीं आपल्या जिवितान पीस शांती तिचे सगळें शांती आसली जाय ती उसामळां सायबीण मांय सगळें येयलीं बट शी वॉज द मोस्ट पीसफूल पर्सन शी वॉज द मोस्ट पीसफूल पर्सन कित्याक शांतीक दुसरें नांव म्हणल्यार क्लीन कॉन्शियन्स Another name for peace is clean conscience. Those who have clean conscience, they have peace. कुसियास नितळना ताका केन्ना शांती ना शी हॅड मागीर फळ चवथें फळ पेशन्स आनी पेशन्स म्हळ्यार कितें कोणाक पांसे आसना ही इज अ सीक पर्सन पांसे आसना तेणें काजार जावंक जायना आनी पांसे आसना तेणें मातशें दोतोराक पुतून विजीट करूंक जाय पांसे आसना तो मनीस सारको ना कित्याक देवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमकां सगळ्यांक पासियन्स दिलां वी हॅव इनफ ऑफ इट पांचे आसना तांकां जेंकां आपल्या जिवितान आपल्याक जाय तें करूंक मेळना आपल्याक जाय तशें दुसरें करना तेन्ना आमचे पासियन्स पिड्यार जाता मागीर कायंडनस गुडनस मोयपास कायंडनस गुडनस म्हणजे कितें हांव संवसारान बरें तें कोत्ता आमी भियेता कित्याक दुसऱ्याक आमी बऱ्यान सारकें तें कोन्ना तेन्ना भियेता बऱ्यान सारकें तें कोत्ता ताका भिरांत ना मागीर जंटलनस आनी फेथफुलनस दुलोबाय पाव बिंदू बरी एक मेसेज म्हाका येयली आमचे कुडींक 3 सांदे आसात ते मोव सॉफ्ट पूण ते हार्ड जाल्या उपरांत हूंय वेरी डेंजरस देर आर 3 सॉफ्ट थिंग्स इन आवर बॉडी ते हार्ड जाल्या उपरांत हूंय वेरी डेंजरस कितें बरे भशेन सांगता आयकात मेंदू तकलेंतलें तुजें मेंदू युअर मायंड युअर ब्रेन ती गोड जाल्या उपरांत वेरी डिफिकल्ट तो मनीस आनी कोणाक आयकना तो मनीस मागीर पिसो जाता मेंटल ताका म्हणटा मागीर दुसरें काळीज गोड जालें काबार द पर्सन स्टॉप्स फिलींग फॉर अदर्स आनी तिसरी मोस्ट डेंजरस आहा सगल्यां कडेन कितें ती मुगे इतली भायर सोदता वद्यांकी आख्खी भायर सोदता जीब ती वेरी डेंजरस ती गोट जाली काबार भाव बिंदू तें सांबाळुया आनी निमणो सेल्फ कंट्रोल आप द मावणी सायबीण मांयक आसली ट्रेन युअर सेल्फ टू बी ह्युमन नेवर टू बी स्टोन ट्रीज एंड एनिमल्स आयज सायबीण मांयचे नव्यानात आमी आसा सायबीण मांयचें जिवीत आख्खेंच पवित्र जालें कित्याक पवित्र आत्म्यान शिकयलें सुचयलें तेंच तिणें केलें आमचे भितर आसा खंय आसा जो सांगता आमकां हें सारकें न्हू तें सारकें तोच तो पवित्र आत्मा उबी रावया काय आमची मागणी दुनिया देवाच्या पांयाशी आमी दवरुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान पोरजे मोदें सहभागिलीपण आनी क्रिस्ती मोगाचो संबंद बांदून हाडूंक तांकां बापाची कृपा मागुया आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरजेचें बरें चिंतून पोरजे मोदें एकचार बांदून हाडूंक आनी देवाच्या मना प्रमाणें वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया आमी समेस्तांनी
दर दिसा पवित्र आत्म्यांचे वळीन आनी मोगान वाडत वचोंक आनी दुस्मानकायेची दुर्गा मोडूंक एकवटान जियोंक सगळ्या सांगाताक घेवन आमकां दिलोले मिसांव शार्ती पावोवंक बापाचो आदार मागुया. कुस्टवतल्या मनशाकुलाक सांडलोल्यांक निराशीपणान बुडलोल्यांक पिडेस्तांक आनी खोंती दुखीन आसलोल्यांक पवित्र आत्म्यांचें बळ आनी घोटाय मागुया. आयचे नवेन भेटयलोल्या मेलिसिया आनी फामील आनी पॉल फेर्नांदीस आनी फामील तांचेर आनी तांच्या फामिलींचेर सायबिणीचो आशिर्वाद मागुया. तशेंच आयच्या नोवेनांची मांडावळ कोत्तल्या लिजन ऑफ मेरी जमो, गोल्डन स्टार जमो आनी सेंट डॉमिनीक समुदाय खोलबोट आनी पुट्टावाडतो वांगड्यांनी सायबीण माय भाशेन आपल्या दिसपट्या जिवितान पवित्र आत्म्याची सोडतीन चलोवंक आनी दुसऱ्यांक बरें मार्गदर्शन दिवंक बापाचें बळ मागुया. ल्हान विकायेन केलेली तुज्या भुरग्यांची मागणी आयकून घेवपा आनी सायबीण मांयचे मजतीन आमचेर तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. उबी रावया म्हज्या भाव भयणय म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पुदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा मनीस जाल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयतान जोल्म घेतना तिचें आंकवारपणी पाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनीसय वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळेन सर्व ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पेदाक सायबिणीक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव तुका वंदितांव तुजी किर्ती पुरगटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सुर्गीचो सगलो दरबार तुजी तोर महिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां. Lord, I'm so
सर्गे तुका बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन खोस मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोट पोर गोटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के बितमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेची उडास कर. हल्ली आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरे आमच्या आनी सिमी आमची गोली बापाक आनी सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंपणाचो बरबा सुदर मेल्ल्यान ते आमच्या बाबा मनीची काकूत कर. तांकां तुजे सगळी मेळना समेस्तांक तुजे पोसवडीत तुमकां मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आयज आमी नोव्यान भेटयता माग पेरेरा तसोच पॉली फेर्नांडीस तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. आपलो वाडदीस समारंभ डोरा करास्को डेविड डिसुजा आनी सुकोरीन तांचेर आशिर्वाद घाल. पिडीत आसल्या भाव भयणांक पेकोडी बोलागी फावो कर. अशें अंकपर म्हळ्यार देवाचे माये संगाती तिचे पती बागेन तुसे बागेन दुर्मृतान सर्व कडेन तिका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणटी सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मुहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन पावडतान एकामेका खातीर आमी करुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां तळल्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येणे आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळ्यान आयज आमकां तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सायबा पूण आमच्या बाबार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सगल्यांक शांती दी आनी मोगान सांबाळ. तूं जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवं. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती. ही ती देवाची शेळी हो तो जेजू
ताच्या आवयन पवित्र आत्म्या प्रमाणे सगळें पवित्रपणान आपलें जिवीत नेटयलें. हे जेजूक शेवतली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळ्ळी. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां सासणाच्या जिविताक समान. मोगाला जेजू, ह्या वेळार तुका सेवून आमी खुशाल आनी दादोस जाता. तुज्या आसणे आमचे सोवें सदांच उरूंक तुवें आमकां पवित्र आत्मो दिलोय म्हूण आमी तुका दिनवासता. तिरावणे संस्कारा दिसा मेलोल्या पवित्र आत्म्याच्या फोला आनी देण्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता. हीं फोलां आमच्या जिवितान आमी वेव्हारान घालूंक आनी मारया भशेन पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन सदांच चलूंक आमकां सदांच तयार कर. तुज्या वर्त्या मोगा पासत आमी तुका दिनवासता. आमेन. प्रार्थया. कोण बळे बापा, बेदात साहेबिनीक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केले. देखून आमी संतोश बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मागता. ते सांकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. अशें बसूया. हांव केरीत भाशेन दिनवासता फादर जोविटाक आयज आमचे मदें येवन देवाच्या उतराची मोडणी तशेंच ह्याचे नवें आमचे पासत भिटरल्या पासत देवान ताचेर आशिर्वाद घालूं.
कोण म्हाका सांगतलो फादर जोवीट फादर लॉरेन्सा भाशेन दिसता म्हण हांवें म्हणलें गोडे फादर लॉरेन्सानूच धाडला आसता ताका आनी दुसरी खबर म्हणल्यार फादर आतां कालांगूटचो 4 वर्सांची जाली ताका ट्रान्सफर आसा गोड तो इगोजीन पडत 5 बिगार कसो तर ताका आमी बरें मागता ताच्या वावराक देवान ताचेर आशिर्वाद घालूं आयज कॅन्टीन तयार केला मोयकावाडो नॉर्थ एंड सावथ तांच्यो वस्तू घेवन तांकां आदार करचो लेटस्ट जी आयज बरयल्या क्लाविया ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आयज मिसाची मांडावळ केल्ल्या ह्या आमच्या जोम्यांक सेंट डॉमिनिक समुदाय तशेंच सिनियर सिटीजन लिजन ऑफ मेरी तांकांय बी आमी दिनवासता काल इगो साफ केल्ल्या पासत जे भाशेन सांगलां आमी पोरवां भुरग्यांचो दीस समरमता चिल्ड्रन्स डे आनी ह्या दिसाक कार्लोस अक्तियूस हाची इमाज आमी आमच्या आल्तरार दवरतल्या तर भुरग्यांनी येवचें म्हूण मागता मिसाक उबी रावया फादराक आमचो एक दिनवास कसो एक ल्हानशी भेट ताका आमी दितल्या सगळी ताळयो मारया म्हजे भाव बिंडो तुमच्या पादविकाराक आमचो आमींग तो गोट मनीस तो आमचो तो आहल्यार आमचे बरोबर आमी विशाल जाता खंयच्याय पाद्रींचे मिटिंगेक केन्नाय आनी ताज्या फुड्यान येवन बसूंकय बरें दिसता काळजाक सू जाता ते मेक्स एवरी वन फील एट होम तोतलो बरो पादविकार तुमकां मेळ्ळो देवा गारगां दियात आनी असले आनिकूय मेळचे म्हूण मागात असले आनिकूय मेळचे म्हूण मागात जायते बरे भशेन म्हाका वेलकम केलो बरें दिसलें खंयच्याय इगर्जेन इतलो बरो वेलकम मेळोंक ना 12-13 वर्सां जालीं पाद्री जाल्यार हांगासर आनी आतां खंयतानय बरे भशेन वचूंक दानाय दिल्यात गिफ्टूय दिल्यात तुमकां आनी तुमच्या पादविकाराक सगल्यांक म्हाका ही संदी दिली देवाच्यो तोर पुरगटूंक हांव दिनी वाचतां सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं आनी सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात सायबीण मांचे भाशेन पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन जिवंक तुमकां धाडटा
पेदात साहेबिणी आमचे बसत विनवती कर आमकां फौज आमच्या येशू क्रिस्तान बसायला दे. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचे बापा, आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकांचे बोगसणे मागता. आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सोम्याचे आवयचे विनोदेन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे येताय. बर्थडे आयज कोणाचे आसा ताका आमी विश करतल्या बायल्यान. तशेंच इगो साफ करूंक फाल्यांची जमी आसात आनी इगो साफ करचें आतां आमी सेलेब्रा.